मारण बाब हे जे आतां काल इतलो उजो जालो हिंगे आमचे तालिगांव शेतान तुमकां कितें सांगपाचें इतलो स्मोक बा भायर सरले लोकांच्या घरान पावले तालिगांव शेतान हो स्मोक येवन आनी काल पळय उजो जाला तो हें तेजें एन्युअल हें पळय तें एन्युअल काम जावपाचें आहा म्हणटा पळय तें जेन्ना गरमी जाता आनी हे उजो लावन सोडटात उजो लागलो म्हणून सांगतात हें तेजें वर्साचें जाल्ले कडेन आहा आतां तेजें कारण तुमी जाणात आसतले कित्याक पळय तें सो हें जी आहा शेतां थिंगा एक वेजिटेबल बोल आनी रायस बोल म्हणटाले आमी तालिगांवचो तिसवाडीचो आनी जे आमचे न्याय वेलीकून थिंगा सुद्दां स्टार्ट जाताले ते आयज दूख दिसता ती शेतां आयज काबार जाल्ले आनी ही शेतां काबार जावन ही पळय कॉन्क्रिटायजेशन येता हें आतां टोटल डिस्ट्रक्शन गव्हर्मेंट म्हणटा थोडे पळयता गव्हर्मेंट म्हणटा उजो पेट्टा गव्हर्मेंट वय उजो पेट्टा कित्याक कॉन्क्रिटायजेशन केलां सगळे तोंडाय आसली पळय ती बंद केलां आनी मातशें कितें किट्टी पेटल्यार उजो जातलोच तो त्याच जाग्याचेर न्हू जो आतां हो मिनिस्टर आहा ताज्या दारा फुड्यान जाता तर हें सारकें तोंडा फुड्यान जातात मिनिस्टराच्या तर आनी एक न्हू ही हजबंड एंड वायफ आहा सो हितून ते कडेन कांय हें ना डेव्हलपमेंट करपाचें तेंचें डेव्हलपमेंट करपाचें कोणाचें डेव्हलपमेंट जाता पळय तें नको पूण हें तेंच्या सामकोरान जाता एनवायरमेंट काबार जाता शेतां काबार जाता आनी थोडेच म्हणटात आमच्या शेतां सांबाळया आमी लंग्स करुया जी आमची ओरिजिनल लंग्स आहा पळय ती काबार जाता पळय हिंगा सिटीन आहा पळय ती लंग्स काबार जाता आतां आमकां वेंटिलेटर बसयता मागीर सिटींतल्या लोकांक पळय लंग्स काबार करून हें हाडटा कोरोनान ज्या टायमाचेर ही वेंटिलेटर ती आतां वेंटिलेटर घेवन पळोवपाचें तेच तालिगांवचो एग्जाम्पल करून दोंगर काबार जाले पळय दोंगराचेर आतां ह्या दिसांनी पळय आतां फुडले आतां तिन्ना आख्ख्या गोंयांक उजो पेट्टा खंयच्या पेडणेय पडटा सांगेय पेट्टा आतां तिसवाडीनूय पेट्टा म्हणजे येल्ल्या जाग्याचेर ना आनी खंयचे जे पळय जागे आहा म्हणजे कॉन्क्रिटायजेशन करपाचें आहा बिल्डरांचे पळय दोय आहा त्या जाग्यांचेर उजो पेट्टा आनी ते जाता नॅचरल डिजास्टर म्हणून पळय नॅचरल डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम पळय आहा ऑन द स्पॉट हें बंद करपाक तेजे पयले तुमी वर्सा जाणा तुमी उजो पेट्टा म्हणून तेजे प्रिकॉशन कितें घेतात आनी जो मिनिस्टराच्या दारा फुड्यान तर जाता आनी ते कडेन तर कंट्रोल करूंक जायना जाल्यार उरलेले राणांनी कितें कंट्रोल करूंक जातले हिंगा आतां सगळे फायर ब्रिगेड वयता सगळे इक्विपमेंट आहा हिंगा लागच्या लागीं तर हें गोंयान म्हाका दिसता हे दोळे धांपलेले कडेन आहा कितें डिस्ट्रॅक्ट जाता जेन्ना आनी उज्यान तुमी मरात आनी ऑक्सिजनूय मरात पळय ते पळय हें जाता पळय आतां आमी काल जेन्ना उजो पालवलो तेन्ना खुबशे बारीक बारीक जानवर थिंगा दिसले सोरोप जावं बारीक सगळे खूब हेजो आतां जबाबदार कोण घेतलो आय मीन इट इज अ ह्यूज लॉस म्हणून अपार्ट फ्रॉम द फील्ड क्रॉप जानवरांय मेली पळय गोंयान आमचे ही लो लायिंग लँड आनी आमची बायोडायवर्सिटी आहा गोंयान धाकटी जानवरां व्हडली जानवरां त्या हेचेर ती आमकां पळय हें कोत्ता मजत जाता त्या हेची ती तेंकाय मजत जाता आनी तेंचे हॅबिटेट आहा पळय ते काबार कोत्ता ते हेत करून जाल्यार आनीक उरलां कितें आयज हे मोहाचे मूस आहा पळय ते लिगून ना तेंचेर सोटी आमचें हें चलता फुलां ना झाडांचेर फळां ना हालीं आमकां ही कॉन्क्रीट दिश्टी पडटा आनी कितें हें पळय ती बिल्डिंगां दिश्टी पडटा जे पळय आमचे नॅचरल हॅबिटेट आहा ते काबार कोत्तात कोणाक लागून आमकां गोंयकारांक लागून ना गोंयकार उरल्या ते तोडे आनी गोंयकारां कडेन फोमटी तरी आहा आमचे कडेन आमच्या जाग्यांचेर फोमटी तरी आहा पूण ही कोणाक आमच्या रीच आहा आमची हें करपाक ते तेंची बिल्डिंगां बांदता पळय ते फ्लॅट घेवपाक वो जागे ना आनी जी वेवस्था करून दवरतात तेका ही शेतां पळय आहा ती आमच्या पोटाचेर मारून जे पळय लोक रोयतालो आपणाची पोटां हें करतालो तेंच्या पोटांचेर मारून हें पळय हें नश्ट करून उडयतात काल हांव पळयतालो जायत्या जाणांनी आपणाची शेतां रोयिल्लीं थिंगा भाजी रोयिल्ली तें लागून काबार जाली नश्ट जाली तालिगांव वर्सा तुमचो हें आहा पूण ही हेचेरूय मातशी काकूत ना आनी जानवरां जे म्हणटाय आमकां तितलो तेंकां मन जातीक ते तोंड ना आनी तेंकां गोरूय ना तेंचें गोर आसलें पळय तें आमी आमच्या फायद्याक लागून हें पळय लासून उडयता आमच्या फायद्याक न्हू हेंच्या फायद्याक आमच्या गोंयकारांच्या फायद्याक तुमकां दिसता इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय कशें जालें उजो आनी कितें जालें आनी हे जे जानवर बा मेला तेंचो अकावंटेबिलिटी जावंक जाय म्हणटा तें कितें जालें योग आतां पळय आमचें कितें आहा हिंगा हें पळय आहा सिस्टम पळय आहा आमचो टोटल कॉलेप्स जाल्ल्या कडेन आहा रोखडेच आतां कमिशन करतले एका सस्पेंड करतले तेका सस्पेंड करतले इन्क्वायरी बसयता म्हणटले इन्क्वायरी बसयली त्या इन्क्वायरीचे
आनी जालें सगळ्यांक पेपराचेर येयलें सोशल मिडियाचेर येयलें न्यूजाचेर येयलें इन्क्वायरी बसयल्या म्हणून योग प्रेस कॉन्फरन्स दिले योग बायट दिलो जालें तेजो पळय हें जाता रिजल्ट कितें आहा तो कोणाक कांय कोना इन्क्वायरी ह्यो जायते जाले पूण एक्शन घेतला म्हणून योग तरी दाखयल्या इन्क्वायरीचेर तें मातशें दाखोवपाची गरज आहा तेन्नाच म्हणून येता हो गव्हर्मेंट आहा आनी जे पळय ह्यो इन्क्वायरी बसयता त्यो आमकां पब्लिकाक जाय ह्यो तर इन्क्वायरीच्या नांवाचेर आहा हेचें काम कांय जाय